सर आयज ऑल गोवा दलित महासंघाच्या प्रोग्रामात तुम्ही प्रेझेंट आसले आणि तुमच्या हातींतल्यान फेलिशिएट जाल्ले आहात त्याच्या तुम्ही सांगचे आयच्या प्रोग्रामाबद्दल. आयज महापरिनिर्वाण दिनाच्या निमित्तान जो घडून हाडिल्लो आसा अखिल गोवा दलित महासंघान आयज अनेक लोकांचे तांणी सत्कार केल्ले आसात, जे अचिवर्स आसा, समाजा खातीर कार्य केल्ले आसात, तांचो गौरव, तांचे फेलिसिटेशन आनी इतर स्पर्धाचे जे विनर्स आसात तांकां प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आसा. आनी ताच्या नंतर बरेच विशयांचेर आमची चर्चा जाली. दलित महासंघाचेच न्हय तर दलित ज्या ह्या समाजांतल्यान आयिल्ली विविध ज्यो संघटना आसात तांणी आमचे कडेन खुबशे प्रयत्न मांडलेले आसात आनीक तांकां योग्य रितीन न्याय दिवपा खातीर सरकार आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच म्हजे डिपार्टमेंट आसा, आमी प्रयत्नरत्न आसात. तर आंबेडकर भवनाचेर अपडेट कितें जावना? आंबेडकर भवन हो विशय आयचो कालचो न्ही, गेले ते 30 वर्सां आंबेडकर भवनाचो विशय हो आसा. आंबेडकर भवना खातीर एक जागा दिल्ली, पूण मागीर मध्यंतरी ती जागा बदलली. हांव जेन्ना मंत्रीपद घेतलें त्या वेळार आमच्या हातान जागाय नाशिल्ली. ताजे नंतर वारंवार आमी तातूंत प्रयत्न केले आनी एक नवी जागा आमी आयज आयडेंटिफाय केली. म्हणजे हावजींग बोर्डा कडच्यान एक प्लॉट 2400चो परवरी हांगा प्लॉट आमी पळयलो आनीक सरकारान वाटाघाटी करून आनीक डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां आश्वासीत केल्लें आसा की म्हणजे विधानसभेनी आमी प्रश्न मांडलो, ताजे सगळे पेपर वर्क आमी केलो, डॉक्युमेंटेशन केलें आनी ती जागा आमी ताब्यान घेतिल्ली आसा. ताजेर आतां आमी खंयच्या फंडांतल्यान आमी ती आंबेडकर भवन बांदतले हें आमी पळयतले. कन्सल्टंट अपॉयंट करून ताजे नंतर ह्या भवनाची सुरवात जातली कन्स्ट्रक्शन. त्याचं फावंडेशन स्टोन तुम्ही केन्ना घालपाचे तेजेर? ना, अजून ताजो विचार जालो ना. आमकां पयलीं फावंडेशन स्टोन घालचे पयलीं आमकां ताजे इस्टिमेट्स, ताजे बाकीचे जे TCPन फॉर्मेलिटीज आसा हे सगळें करून घेवचे आसा. ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या प्रयत्नाची सुरवात आतां इमिडिएटली जातली. आमी जेन्ना 2 दीस पयलीं मुख्यमंत्र्या कडेन मेळ्ळे, मुख्यमंत्र्यान त्या डिपार्टमेंट हावजींग बोर्डाचे जो कितें पेमेंट आसा तो करपाचें आमकां सांगलें आसा आनी इमिडिएटली तें काम आमी हातांत घेतलें. थँक्यू सर.